ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ Hallelujah, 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 Hallelujah. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಭುಕ್ತಿ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಭಕ್ತಿ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ Hallelujah, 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 Hallelujah.
आराधने सर्वतो यजमान आराधने गणमान महिमे निಮಗೆ सदा ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ ಗಣಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ Hallelujah, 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 या संसारात म्हणतो आम्ही हर एकलो यात्रिक पोयणारी वो संसार शाश्वत नाही संसारात आयिल्ल्या हर एकल्याक वो संसार सांडून वचूंक आसा येताना कितें घेवन येवंक ना संसार सांडून येताना कितें आमच्या सांगता घेवन वचूंक आमकां कांयच आसचें ना तुज्यान म्हणजे आमचें बरें आनी वायट मात्र तें घेवन आमी सरस्पर मुखार उबे रावंक आसा ह्या संवसारांत आसतना जें कितें शाश्वत सदांच काळ उरचें तसलें बालचें तसलें तें कितें म्हणल्यार आमकां देवान दाखोवन दिलां सर्गींचें रास ससनाचें जिवीत ह्या संवसारांत आसतना ह्या संवसाराक पाठ करन जेजू बरी आमी बापाक लागीं सरता तर खंडीत जावन तें शाश्वत जिवीत तुज्या आनी म्हजें आमचें जातलें तेका ह्या संवसारांत खंयच्याकच कित्याकच आमी चिटकोन वंदोवन जीव न्हूच कित्याक देवाचें उतार सांगता संवसारांत ताचे वंदोवणी अंतरतल्यो पण देवाची कशी करता तो मात सदां काळ बाळटलो म्हणटा देवाचें उतर देखून जेजून त्या शिसांक संवसारांतून विंगड केलें आनी आपुणूच रुपांतर जावन ससनाच्या ससना सर्गींच्या राजान कशें जिवंक आसा हर एकल्यानी म्हणल्यार ताणें दाखोवन दिलें त्या जिविताक आमी तयार आसूंक जाय कशें अब्रामाक विंगड केलो ह्या संवसारांत संवसाराच्या सर राटावळींत देशांत कुटुंबांत दायजांत सैऱ्यां दैऱ्यांत ताका विंगड करून विंसून आपणासो केलो सरस्परा देवान आनी देव अब्राम असो जालो आनी ताज्या उपरांत ताज्या पुता इजाक आसो जाकोब आसो इस्रायल आसो नीज देव करो देव एकच देव जो आसा तोच हांव म्हणलो देव ताची परिचय ताणें तांकां दिली आनी हेंच परिवर्तन आमी पळयता जाक्या वातय जेन्ना ताणें
आपणाची ग्रेस काय दुबळ्यांक वांटली, अन्याय केल्यांक 4 वांट्यांनी फाटीन दिले. जेजू म्हणालो आयच्या दिसा ह्या घराक बच्चा वेयल्या कित्याक वय जावन असो आब्रामाचो पूत म्हणून. आनी त्या आदेश जाकेव आब्रामाचो पूत जालो म्हणजे देवाक मानवाल्लो जालो. संसार सांडिल्ल्या वेळार आस्तींतलो अर्दो वांटो दुबळ्यांक वांटिल्ल्या वेळार, अन्याय केल्ल्यांक 4 वांट्यांनी फाटीन दिल्ल्या वेळार, देवा सवंताचो संबंद सारको करून पेल्या सवंताचो संबंद सारको करून ताणें चियेल्ल्या वेळार ताका बादशाही लाभली. आनी ताका आब्रामाच्या संततींत जेजून ताका भरती केलो. तर हांव आनी तूं आमी ह्या संवसाराक पाठ करता आसतना, संवसाराचो त्याग करता आसतना आनी संपूर्ण तरान आमी देवाक समर्पीत जाता आसतना, ताच्या मना खातीर महिमे खातीर आमी जियेत आसतना आमी जातले हांव आब्रामाची संतत, आब्रामाची भुरगीं, पर्जा सरस्पराची न्ही संवसारांत सरस्पाची पर्जा ताच्या सवे सर्गींच्या राजांत. हें ससत परत आमच्या उडासा काडया आनी हो त्याग करूंक सॅक्रिफायस करूंक आनी देवाचो आशिर्वाद करपा जोडूंक आब्रामा बरी देवाच्या उल्याक आमी पाळो दिवया आनी गावया. हवे रवसो गांव तो हवे वेसो देश तो हवे बोसो संसार मोजो कोई स्वंद नहीं. हवे रवसो गांव तो हवे वेसो देश तो हवे बोसो संसार मोजो कोई स्वंद नहीं. नात्या परगावा नात्या परदेशान नात्या विदेशान सुरक्षित नहीं. नात्या परगावान नात्या परदेशान नात्या विदेशान सुरक्षित नहीं. यात्री यात्री सरामी यात्री पैनार पैनार आसाव पैनार जन्मल्याव दियेल्याव दीस रात वावरल्याव संसार सांडून वेंदेल्याव एकटी यात्री सरामी यात्री पैनार पैनार आसाव पैनार जन्मल्याव दियेल्याव दीस रात वावरल्याव संसार सांडून वेंदेल्याव एकटी. हवे कवचे खांडते हवे रवचे करते हवे करते फैशन ते की दिल ते उरचे ना. हवे कवचे खांडते हवे रवचे करते हवे करते फैशन ते की दिल ते उरचे ना. हवे शिक्षे शिक्षकते हवे गलते योजनते हवे करते पैणते तोड्या दिसाचे. हवे शिक्षे शिक्षकते हवे गलते योजनते हवे करचे पैणते तोड्या दिसाचे. यात्री यात्री सरामी यात्री पैनार पैनार आसाव पैनार जन्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावरल्याव संसार सांडून वेंदेल्याव एकटी. यात्री यात्री सरामी यात्री पैनार पैनार
एक दीन હવે કેલ્લો વાવરતો કરસિલ્લો વેડતો હવે કરશો વ્યાપાર કે દિલ પાદ્યાસને હવે કેલ્લો વાવરતો કરસિલ્લો વેડતો હવે કરશો વ્યાપાર કે દિલ પાદ્યાસને જોડલ્લો દોડતો જાતા લોકા ભરતો મેળસો ના આદરતો જેજો સંલાયતો જોડલ્લો દોડતો જાતા લોકા ભરતો મેળસો ના આદરતો જેજો સંલાયતો યાત્રી યાત્રી સરામી યાત્રી પૈણાર પૈણાર આસાઓ પૈણાર જન્મલ્યો જીયેલ્યો દિવસ રાત વાવરલ્યો સંસાર સાંડોન વેરવેલ્યો એક દી યાત્રી યાત્રી સરામી યાત્રી પૈણાર પૈણાર આસાઓ પૈણાર જન્મલ્યો જીયેલ્યો દિવસ રાત વાવરલ્યો સંસાર સાંડોન વેરવેલ્યો એક દી જન્મલ્યો જીયેલ્યો દિવસ રાત વાવરલ્યો સંસાર સાંડોન વેરવેલ્યો એક દી જન્મલ્યો જીયેલ્યો દિવસ રાત વાવરલ્યો સંસાર સાંડોન વેરવેલ્યો એક દી आज जेजू तुकाने म्हाका आमकां हर एकल्याक पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. आमची पातकी जिणी आमी बदलिल्यार मात्र आमी रुपांतर जातले. जुआं बाप्तिसांनी तसो उलो दिलो, पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. जेजूनी तसो संदेश दिलो. तुमची पातकी जिणी बदला आनी सर्गीचें राज आपणाया म्हणून. शिसांनी तसो उलो दिलो, तुमची पातकी जिणी सांडून देवाचे उतार मानून घेया सत म्हणून आनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेया. आनी त्या वेळार मात्र आमी म्हणयत आमचें जिवीत रुपांतर जालां. आनी तुज्या जिणेचें रुपांतर जावंक जर तर तुवें वस्ती कसो जागो ह्या परिसर सारको ना, आब्रामा बरी तुकाय देव उलो दिता. तुज्या देशांत आवन, तुज्या दायज्या गोत्र्यांत आवन, तुज्या बापायच्या घरांत आवन भायर सर आनी हांव दाखयतां त्या देशाक वच म्हणून. तसली परिस्थिती तसलो परिसर तुमकां आसा जाल्यार, जिणी बदलूंक सोडिना जाल्यार, रुपांतर जावंक सोडिना जाल्यार देव खंडीत तुका एक जागो दाखोवंक खुशी व्हरता. थंय वचून तो रावल्यार, ताका आयकल्यार, ताका जाणा जाल्यार तुजी जिणी बदलूंक रुपांतर जावंक तुका वाट उक्ती जाता. आमकां जायत्यांक ती वाट उक्ती जाल्या आनी जायत्यांक ती उक्ती जावंक आसा. देखून जेजून आपल्या शिसां वरें विंगड जाग्यार दोंगराच्या तकलेर आपोवन व्हेलें. शहरांत हांव पयस, संवसारांत हांव पयस, समाजांत हांव पयस, तांच्या सदांच्या त्या संवसारी जिवितांत हांव तांकां पयस. वरें विंगड जाग्यार पृथ्वी आनी आकाशा मदें त्या पर्वताच्या शिखराचेर संवसाराचो त्याग करून जेजू सांगत रावल्ल्या वेळार जेजू तें जाल्लें तें परिवर्तन तांणी पळयलें, रुपांतर जाल्लो पळयलें आनी ह्या रुपांतरा खातीर तांकां तयार केलें.
देखून आज आमकां वरेविंगड जाग्यार हांगासर एकठांय केला. आज मात न्ही परत परत ह्या जाग्यार ताच्या उतरां मारपा तो आमकां ताची खुशी कळीत करता. जेजून बापाची खुशी स्विकार केली देखून तो रुपांतर जालो तेन्ना कुपांत हांव वो ताळो आयकलो. हो म्हजो पोत, हो म्हजो मोगाचो पोत, हो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका. देवाक मानवाल्ल्याक तुमी आयका, न्ही मनशांक मानवाल्ल्याक. आज तो लोक संवसारांत मनशांक मानवाल्यांक सोदून वता. ना, आज आमी देवाक मानवाल्यांक सोदून वचचे आनी थंयसर तुका रुपांतर जावंक अवकाश लाभता. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताचें जिणेचें रुपांतर जायचें तर परत पेद्रू सवें, जुआंव सवें, जाकोबा सवें जेजूक सांगता घेवन आमी वरेविंगड ह्या जाग्यार आसावन देखून आमच्या हर एकल्याचें रुपांतर ह्या घडये जायचें तर देवाचें उतर आमी सत मानया, त्याग करूंक, संवसाराक फाट करूंक आनी परिसर सारको ना जाल्यार तो पयस करूंक आमी खुशी व्हरया. सदांच जेजू सांगता रावूंक, ताका आयकूंक, ताका वळखूंक, ताका जाणा जावंक, ताची खुशी स्विकार करूंक आमी करपा मागया आनी गावया. पेद्रू जुआंव जाकोबो मेळून जेजू संगी गेले ते सोलून. पेद्रू जुआंव जाकोबो मेळून जेजू संगी गेले ते सोलून. काबर घोड्यार सोडून गेले ते, काबर घोड्यार सोडून गेले रे, काबर घोड्यार सोडून गेले ते, काबर घोड्यार सोडून गेले रे. वेता वेता काळोख जालो पावले घोड्या माथ्यार, वेता वेता काळोख जालो पावले घोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान, थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान. आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो पळसळीत, आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो पळसळीत. दोवे जाले नेसनसाचे दोनकारां प्रसनितळ, दोवे जाले नेसनसाचे दोनकारां प्रसनितळ. मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचे पळोवन, मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचे पळोवन. पेद्रू बावडो वेळ पावलो रे, जेजूक सांगलें थंयसर रावया रे. पेद्रू बावडो वेळ पावलो रे, जेजूक सांगलें थंयसर रावया रे. वेता वेता काळोख जालो पावले घोड्या माथ्यार, वेता वेता काळोख जालो पावले घोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान, थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान. आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो पळसळीत, आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो पळसळीत. दोवे
दोन करा प्रसन्न तळ धवे झाले नेसनकाचे दोन करा प्रसन्न तळ गोपान तांचेर दापान घाले बापान तांकां आयकाशें केलें गोपान तांचेर दापान घाले बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे वेता वेता काळोख जालो ओले गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो ओले गोड्या माथ्यार थंयस जेजो रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान थंयस जेजो रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान अंग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत अंग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवे जाले नेसनकाचे दोन करा प्रसन्न तळ धवे जाले नेसनकाचे दोन करा प्रसन्न तळ धवे जाले नेसनकाचे दोन करा प्रसन्न तळ ह्या वेळार आमी मागोवंक वेता आमच्या सर्वांच्या गरजां खातीर बऱ्या भलायके खातीर कितें देव आमकां हांगासर उगडापें करता त्या सामा खातीर आमी मागोवंक वेता आनी हर एक गरज आमची जेच्या पांयां तळा दवर बापाक आमी उलो मारलेल्या उपरांत गावया आमी गीत सोम्या जेजू बेसांव घाल सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या कोण हांगासर सोम्याच्या सेवेंत आसात ती उबे रावात विविध सेवा कोण हांगासर दिवन आसात संपूर्ण रुपांतर जावंक आनी कितें उणेंपण आमचें तें आसा जाल्यार तें भरती करूंक आनी ह्या संस्थेचो त्याग करून संपूर्ण तरां तेज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पीत जावं कोण देवाचें उतर दिवन आसात कोण देवाचें उतर वाचून आसात कोण हांगासर गायन करन ह्या संगीतांत भागीदार जावन आसात कोण हांगासर रविनोच्या मागण्यांत आसात या कोण हांगा वॉलंटियर जावन वावर करन आसात कोण हांगासर भायर हेर सेवा दिवन आसात ह्या सगळ्या जाग्यार रितीर करतल्यांक रितीरेक येतल्यांक वय गरजेचें सगळें तयार करन आसात ती उबे रावात ह्या घडी आनी कोण खुशी व्हरता जाल्यार तांणी उबे रावेत सेवा करूंक ह्या संस्थेचो त्याग करूंक वय कोण खुशी व्हरता जाल्यार संपूर्ण तरान सोम्याच्या सेवे खातीर ताज्या राजा खातीर स्वार्थाच्या कामा खातीर कोणी समर्पीत जावं खुशी व्हरता जाल्यार तांणी उबे रावेत वय बापा आमकां साज आमी तुका भेटयता एक जिवें बलिदान जावन आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या सेवेंत आमकां आमी आज भेटयता तुवें दिल्लीं सद्देनी तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर उर्जीत करूंक घडसूंक आमी आमकांच तुका समर्पिता आमकां कितें गरज आसा ती करपा तूं लाभय आमचें तें आसलें तें उरपा तूं वाडय आनी सडय आनी की सडयत मापान संपूर्ण तरान वय आमी रुपांतर जावन वय आज जावन केवळ त्या सर्गीच्या राजा खातीर तुज्या मना खातीर महिमे खातीर मात न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो परजळ आमी संवसारांत आसतना आपणावच्या खातीर
आणि त्या महिमेन भागीदार जावन ससणाच्या जिविताक आमकां समेत तयार जाता आसतना हेरांकी त्या जिविताक तयार करच्या ह्या स्वार्थाच्या खामांत आमकां सर्वांक तुजो आदार आशिर्वाद करपा वय आमचेर घाल म्हणून मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Soumia Jesus, Besavra, Soumia Jesus, Besavra, Soumia Jesus, Besavra, Soumia Jesus. सगळे बसात. जर तो जेजूस अशी येवंक हांगा कोणाक अडकळ आसा ह्या संवसारांत कोणाय तावन जावं दी जाग्या वरवेंगी सैऱ्या वरवेंगी ह्या कुटुंबादारा वरवेंगी ह्या गोवा तावन ह्या बायले तावन भुरग्यां तावन कोणाय की जेजूस अशी येवंक हांगासर येवंक देवाचें उतर आयकूंक कोणाक अडकळ आसा जाल्यार ती उबी रावात ह्या घडये. कित्याक आब्रामाक आसल्यो सर्व अडखळ्यो जेजून पयस केल्यो वय आनी ताका सुटका दिली सोडवून दिली आनी ताणें बसयल्ल्या गांवाक ताका व्हरून पावयलो. तशें कोणाक ह्या संवसारान खंयच्याय रितीन कोणाचो वत्तड आसा कोणाची बेश्टवणी आसा वचो नजो म्हणून ह्या हांगासर देवाचें उतार आयकूंक नजो म्हणून तशें कोणाय की वय संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो पाळूंक गुत्त वत्तड आसा जाल्यार संपूर्ण समयाची खुशी जाणा जावंक त्या खुशयेक कल्तिमान घालूंक कोणाक खंयची अडकळ आसा कोणाय तावन कसली अडकळ आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. तुमच्या खातीर प्रत्येक तरान आतां आमी मागोवंक वेता. वय आब्रामाक बसयल्लें तेंच जिवीत तुमकां देव बसोवंक खुशी व्हरता. वय बापा ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कितें त्यो अडकळ्यो तुवें तांकां तुजे सरशी येवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत वाट दाखयल्याय ती वाट चलता आसतना कोणी तुजोच मान जावं दी तुजो वैरी जावं दी या तुज्या भुरग्यांचो वैरी जावं दी कोणी तांकां आड येता जाल्यार तांकां तांचे तान पयस कर बापा आसतावन. वय तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत म्हळें ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशीन येवंक सोडा तांचे जावं आसा सर्गीचें राज तुजे सरशी येतल्यान कोणी आड येता जाल्यार तांकां ह्या घडये तावनी वय सोम्या तांकां तूं तांच्या तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तांकां पयस कर. केदींच तांणी अडखळ हाडिनाशें केदींच तांकां वय कोणच तुजे सरशी येतल्यांक आडयनाशें ह्या फुडां वय हांगासर येवंक तांकां वाट उक्ती कर. मात्र न्ही सदांच तुज्या त्या हजारपणांत रावंक तुजी खुशी जाणां जावंक तुजी खुशी पाळूंक आनी कितें तूं योजन घालता तांचे खातीर त्या योजनांत तांणी संपूर्ण तरान भरती जावंक ह्या घडये ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Soumia Jesus, Besavra, Soumia Jesus, Besavra, Soumia Jesus, Besavra, Soumia Jesus. उबे रावली सगळीं बसात. कोणाक देवाच्या उतरांची जानवाय जाय त्या जानवाय वरवीं भावाडटा आनी की तुमचो वाडा जाय सडा जाय म्हूण कोणाक खुशी आसा. पळयत पुस्तकांतली ती जानवाय सतां मिस्तर गोटू आनी की गुंडायन कोणाक कळी जाय जे म्हणलो ती एक आशा आसा उर्बा आसा. उबे रावात ह्या घडये कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मान आमकां संपूर्ण स्वता वन पावयता म्हणटा देवाचें उतर. देखून ती थान ती भुखान घेवन जेजूच्या आयल्यार ताका सत मानतल्याच्या काळजांत न्हू वलच्या उदकाच्यो झरी उमाळतेला म्हणून ताणेंच बसयलां. देखून ताच्या उतरा मुखांतर सर्गीच्या राजाचे सर गोटो सता मिस्तर महात्मे सताची सर्गीची जानवाय तुज्या म्हज्या आमच्या हरेकल्याच्या बऱ्याक पडची ती जानवाय संवसाराक आनी की बरेंपण हाण दिवची जोड दिवची ती जानवाय वय तुमकां देव फावो करच्या खातीर ह्या घडी आमी मागूंक वेता. वय बापा स जानवाय तुजे कडेन आसा आनी तुजे तावन ती येता. कोणाक ती जाय तुजे कडेन मागोवंक तुवें आमकां उलो दिलाय. देखून तुज्या समोर तुज्या पांयांताळ उबे आसले ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुज्या सर्गीच्या जानवायन भर. तुज्या पवित्र पुस्तकांत कितें सगळें लिपोवन आसा असले गूट तांकां कळीत कर. मिस्तर तांकां खळीत कर. सतां तांकां खळीत कर बापा. आनी तुजें उतार अशें तांणी स्विकार करन त्या उतरां वरवीं तांणी जिवीत जोडूंक मात्र न्ही तांकां लाभलें तें जिवीत तांचेर पडलो तो आशिर्वाद कशें आब्रामाचेर पडलो आशिर्वाद वय तुका वळखले सर भुरग्यांचेर तुवें वतलोय गे तशेंच ह्या भुरग्यां मारिपात हजारांच्या हजारांक लाखांच्या लाखांक आनी जायत्या करोडांच्या करोडांक वय तुज्या त्या सर्गीच्या राजाची ती जानवाय ह्या भुरग्यां मारिपात वय तांकां दिल्या त्या धेन्या मारिपात
ह्या घडये तू तांकां जानवान भरता आसतना ती जानवां येता आनी तुज्या मना खातीर महिमे खातीर घडसून आनी की चड आनी चड 7 वरीं सुटका जोडून हेरांक ती सुटका जोडून वाट दाखोवच्या खातीर ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या सगळींच्या जानवान भर म्हण मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बेसावघा सौम्या जेजू बेसावघा सौम्या जेजू बेसावघा सौम्या जेजू बेसावघा सौम्या जेजू. सगळे बसात. मार्चच्या 8 तारीख येता 12 तारीख पर्यंत पयले बटी हांगासर वय सुटकेची रेतेर आमी हांगासर करूंक येवजिलां आसा. खंडीत जावन जी सतां आमच्या विरोध्या विरोध आमच्या वैरी विरोध देवाच्या दुस्माना विरोध आमी उलोवंक वेता आसतना हांगा रेतेर करूंक येतल्यांक ह्या रेतेर दितल्यांक सेवेंत आसल्यांक ह्या घडी येता मात न्ही ह्या संवसारांत आमी जियेता पर्यंत खंयचे काळोखाचे सकत आमकां लागीं येना अशें रेतेर करतल्या पासून कोण मागोवंक कुशी व्हरतात उबे रावात आनी कोण हांगा रेतेर दितात तांचे खातीर मागोवंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावात. वय सर तांचे काळोखाचे सकत मोडून उडया सैतानाचे सर वय सकत आमी खाण उडया. वय रेतेर दितल्यांक कसलोच अडखळ येना अशें रेतेर करूंक येतल्यांक की खंयच्याच रितीन वय तांणी नांव दिलां तर तांणी कुशी वेल्या तर कोणा थावनच कांयच अडखळ येना अशें हांगासर येवंक देव तांकां वाट उक्ती करून दी. सर खाळोक तांचे दान पयस करून दी. सर तांच्या दुस्मानांक दुस्पटावन दी. मात न्ही हांगा येवन संपूर्ण तरान सुटका सोडवून जोडूंक पयले फावटी संपूर्ण तरान सर ताच्या काळोखाच्या सक्तेत जावन सैतानाच्या कुतंत्रांत जावन सर वडण्यात जावन ताळण्यात जावन आशेत जावन संवसाराच्या सर भुलवण्यात जावन रेतेर करूंक आयिल्ल्या सर्वांक सुटका मेळचे खातीर आमी बापाक उलो मारया. वय बापा तुजें राज ह्या संवसारांत येवचे खातीर ह्या संवसाराच्या अधिपतीक सांकलेनी बांदून घाल. ताणें तुज्या भुरग्यांक वय दोशी नाशें ह्या तुज्या सेवेंत आसल्या कोणाकच खंयच्याच रितीन ताणें वय खंयच्याच रितीन तांकां आडपाय दिना अशें हांगा येतल्यांक तुजी वाट तूं उक्ती कर. तुज्या सेवेंत आसल्या सगळ्यांक तुज्या तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक तुज्या देवदूतांक रक्षक दूतांक तूं उबें कर. कोणूच खंयचोच दुस्मान तांकां लागीं येवन खंयच्याच रितीन तांकां जावं दी कुटुंबाक जावं दी या तांच्या कितें घराक जावं दी तांच्या आस्पत्केक जावं दी खंयच्याक जावं दी खंयच्याच रितीन वायट जायना अशें कशें जॉबा भोंवती तुवें वंय घाल्ली तसलेच वंय तुज्या सेवेंत आसल्या आम्हा सर्वांच्या भोंवतणी तूं घाल आनी कोण तुजे उतार आयकोंक येतात हांगासर आनी सत जाणां जावन सुटका जोडून खुशी व्हरतात तांकां संपूर्ण सरान भद्रती वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्ताचें संरक्षण तुज्या उतरा वरवीं तांच्या कमर बांद वय मात्रणी तांच्या भावार्थाची ती ढाल तांचे मात्रणी तांच्या हातांत भावार्थाची ढाल जावन वय तो भावार्थांनी घट करन रावंक आनी नीत तुजी पाळून अर्द्या कावाचे तांणी आपणावंक मात न्ही पवित्र आत्मा दिता ती थालवार म्हणजे तुजें देवाचे उतार तांच्या हातांत एक हातेर जावन घेवन समाधानाची सुवार्ता तांणी स्विकार केल्या देखून तांचो समाधान हेरांक दिवंक मात न्ही आत्म्याची बाच्यावे आमी जोडची मात्र हर एकल्यान जोडी जे म्हणलें तुवें चिंता मतीन दवरन तुज्या राजा खातीर वावरूंक जशें कृपा आशिर्वाद संरक्षण तूं आमकां सर्वांक जोड दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. बेसावघा सौम्या जेजू बेसावघा सौम्या जेजू बेसावघा सौम्या जेजू बेसावघा सौम्या जेजू. सगळे बसत आज हांगासर कोण पयले पटी आयल्यान तांचे खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. कोण आज हांगासर पयले पटी येवन पावल्यान दयाकन उबे रावात. हांगा आसले आमी तुमचे खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमच्या बऱ्यापणा खातीर तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर तुमच्या कुटुंबात एकवट मोग मायपा शांती समाधान वाडच्या खातीर सडच्या खातीर मात न्ही तुमच्या ते आनी कितें उतरांची थान भोकव आनी की सोडोवच्या खातीर आनी की देवाच्या मोगान तुमी भरच्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. कोण आज पयले पटी हांगासर पावल्यांत ह्या सर भाव भयण्या खातीर बसल्लीं तुमी बसून तूं मागा हात उबान तुमी मागा. कोण उबे रावन आसात तांचे खातीर वय बापा आज पयले पटी तुज्या पांयांत तुवेंच ह्या भाव भयणीक आपोवन हाडलाय.
तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक वळखोंक मात न्ही आयकोंक मात न्ही ताजे थंय जिवीत जडूंक तुवें तांकां हांगासर आपण हाडलां तांची खंत कितें बेजाराय कितें तांची गरज कितें तुका कळीत आसा तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तांच्या कुडीच्या विश्व्यांची कितें हसकत काय आसा पिडा आसा तुका कळीत आसा वय तांच्या मतीन कितें तांकां दोस्ता तुका कळीत आसा तांच्या काळजांत कसलें बेंपेरांत खावजें आसा तुका कळीत आसा तांच्या कुटुंबांत कितें गरज आसा तें तुका कळीत आसा वय ह्या संवसारांत तांणी कितें त्याग करूंक आसा तें तुका कळीत आसा देखून कितें ती आतां ह्या घडये उबे रावन खुशी व्हरतात बाप्पा वय कितें मागतात तुका कळीत आसा देखून आमी सकड ह्या भाव भयण्यां खातीर पयले फावटी हांगा आयलेल्या वय त्या भाव भयण्यां खातीर आमी मागता आसतना आनी तांचे थंय तुका आयकोवची ती वय तान भूक तांचे थंय वाडय आनी सडय आनी तुज्या पांया तळार रावचे तें वय तूं ती सोंसणीकाय तूं तांकां आनीकी सडय आनी वाडय सोम्या मात न्ही तुका आनीकी जाणा जावंक तुज्या उतरांची ती थान आनी भूक तूं तांचे थंय वाडय आनी सडय वय तुजो मोग करूंक मात न्ही तुज्या सेवेंत ती तांकांच तांणी समर्पीत करूंक मात न्ही तांच्या कुटुंबांत वय सगळो चड वेळ तुजे खातीर तुका वय महिमा दिवंक तुजी स्तुती करूंक मागीर तुजो आदार आशिल्लो कृपा मागोवंक तुजें उतार आयकोंक वाचूंक जाणां जावंक ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तुजी खुशी कितें म्हणलें कळीत कर म्हणून आनी त्या वरेन तुज्या खुशे खालती मान घालन तुजो आदार आनी आशिल्लो कृपा जोडूंक ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान नव्या जिविताक तूं तयार कर म्हणून आमी मागता आमेन. बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू. उबे रावली बसात. आता प्रत्येक तरान आमी मागोंक वेता ते आमच्या 18 वर्सांच्या भयणी खातीर सुजाना खातीर आमच्या देलपीनबाई खातीर रोजीबाई खातीर बाबा प्रेमा खातीर मातणी हांगासर आमची माय येयल्या उतार प्रयाची तिका एक कूस वचोन तिका उलोवंक आतां ती सकना तिचे खातीर आमच्या भयणी रेशमा खातीर आनी आमचो भाव सुशांती ताज्या दोनी दोंपराच्या दुखेन वळवळटा ताज्या बऱ्या भलायके खातीर आनी कोण तुमच्या उडासाक येतात ह्या घडये वय ह्या सर्वां खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात हात उबान ह्या सर हांवें उसारलेल्या भावां भयण्यां खातीर मागोवंक खुशी व्हरात वैजनसो वैस रायांचो राय धनयांचो धनी करो देव नीज देव एकच देव जीवदातार रसनार पोसनार जीवदातार सांबाळनार सोडवंदार बुजोवंदार काकुलदार नितीदार सर पदवेदार वय तो आसा आसलो आसा सदां काळ आसा येवचो आसा तो एकलोसो आल्फा तो ओमेगा तो पयलो तो निमानो तो अरम तो अंत तो तुजो म्हजो आमचो खरो जीवदातार तो त्या बापाक आसाद म्हणलें कितेंच ना त्या जेजूक आसाद म्हणलें कितेंच ना त्या पवित्र आत्म्याक आसाद म्हणलें कितेंच ना देखून ह्या सर आमच्या भाव भयणीचेर पिडेस्तांचेर ह्या घडये जेजू आपले आमोली रगत शेणोवन तांच्या तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या थळा पर्यंत तांकां धुवन काडून दी तांच्या घायावरील तांचे सर घाई गुण जावन दीत मात्रणीं तांच्या कुडीचे गाय मात्रणी आसतना तांच्या मतींतले घाई संपूर्ण तरान जेजू ह्या घडये निवारून दी ह्या घडये वय जेजू कळीत आसा त्या पिडे वरवीं ती कितलीं कश्ट जातात सगळें कुटाम कश्टांत आसा जेजू तांची वय दया दाखय तांकां तुजो आदार दी तांकां तुजी कृपा दी तांकां तुजें बेसांव घाल तांचेर तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळ्या पर्यंत आपड तुज्या घाया मारी पातांचे घाई तूं निवार ही पिडा येस घडये तुज्या नांवान आमी बांदून तुज्या पांया तळ्या दवरता आनी हे सर पिडेस्तांक तुज्या नांवान येस घडये सुटका सोडवून तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कोणाची नांवां काडना आज आमी मागता त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजो आशिर्वाद घाल तांकां कुडीची मतीची काळजाची आत्म्याची संपूर्ण ताची बरी भलायकी तूं जोडणी म्हूण मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू. देखून बसात. आतां आमी मागोवंक वेता तुमच्या कृशेचेर तुमच्या जाग्याचेर तुमी पश्च्या सर त्या मनजतीचेर सुकण्यांचेर या जनावरांचेर आनी कोणाक उदकाचो अभाव आसा कोणाच्या बांयंत उदक सुकलां या कोणाक उदक नासतना जावं पुरो तुमचो जागो आनीकी खाली पडला तशें कोणी आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावात
वय तुमच्या कृषीचेर जे तुमच्या वावराचेर तुमी केल्ल्या सर फुलां झाडांचेर आनी कितें तुमी वावर करनासात त्या सर वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आतां आमी मागोवंक वेता. रुखास झाडांचेर, माडयांचेर, माडांचेर, केळम्यांचेर, फळ वस्तूंच्या सर झाडांचेर, ह्या रांदवेच्या सर झाडांचेर, ह्या तुमच्या जाग्यार आसल्या सर भांयत उदक आनी की सडच्या खातीर आनी कोणी भांय खणूंक कुशी व्हरता जाल्यार बऱ्यांतलें बरें उदक तांकां मेळोन त्या जाग्यार आनी की चड आनी चड अभिवृद्धी जावच्या खातीर, तुमच्या हातांचो वावर आनी की सफळ जावच्या खातीर, तुमच्या घराचेर जाग्याचेर मात्र आसतना तुमच्या घराचेर तुमी खंयच्या खाणाचेर पिवच्या उदकाचेर तुमी करच्या हर एका कामाचेर तुमच्या पैनाचेर तुमी वापरच्या सर हात्यारांचेर वाहनांचेर ह्या घडये देवाचो आशिर्वाद आमी मागोवंक वता. देखून कोणी आसा तर उबे रावात आनी तुमी मागात. वय बापा सगळें तुज्या स्वाधीन करता, तुज्या अधीन करता, सगळें तुज्या मना खातीर महिमे खातीर आमी तें समर्पिता. न्ही आमच्या मना खातीर आमच्या महिमे खातीर हें सकट तुवें दिलाय, उदारपणान तुवें आमकां दिलाय. तुवें आमकां दिल्या सर वस्तूंचेर, जाग्याचेर, घराचेर, आमच्या कृषीचेर, उदकाचेर, खंयच्या खाणाचेर, पिवच्या उदकाचेर, तशेंच कितें आमी वापरता त्या सर हातारांचेर, गाडयांचेर, वाहनांचेर, आमच्या पैनाचेर. वय बापा तुजो आशिर्वाद मागता ह्या घडये. आमच्या घरा भोंवतणी आसल्या त्या जाग्यार खंयची काळोखाची सकत आसा जाल्यार ती ह्याच कडेन पयस जावं बापा. खंयची विखाळ जीवदाळ आमच्या घरा लागीं जावन भितर जावं दी, भोंवतणी जावं येना अशें सगळो जागो तूं वय सोम्या संरक्षीत कर बापा. ह्या फुडां कसलीच पिडा, मारेकार पिडा, आकस्मीत पिडा आमच्या घरा भितर जावं दी, भोंवतणी जावं दी, आमच्या घरांत आसल्या कोणाकच जावं दी, खंयच्याच रितीन येना जावं दी बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या माना खातीर महिमे खातीर आज आमकांच आमी सगळें कुटुंब समर्पीत जाता तुजी सेवा करूंक, तुजो मोग करूंक, तुजी स्तुती करूंक. देखून तुजो आशिर्वाद घाल आमच्या सर वावराचेर. आमच्या हाताच्या वावराचें फळ आमकां तूं खावंक दिता आसतना आमची देवबिरां तूं वाडय आनी सडय. आमचो भवार्थ भक्त विश्वास तूं वाडय आनी सडय. आमचें समर्पण तूं आनीक घट कर, थीर कर आनी उर्बेन उमेदीन तुजी सेवा करूंक तूं आमकां वाड दाखय. वय सगळ्या काळजा मना सगळ्या आत्म्या तुजो मोग करूंक आनी तुजे उपादेश पाळूंक मात्र न्ही आसतना कितें तुजें उतार फरमायता त्याच प्रमाणे पेलासो मोग करूंक आनी हर एकल्या थंय पक्षपात नासतना आमचो संबंद सारको करून जिवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा तूं आमकां आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याक दी म्हूण मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या जेजू बेसावगा, सोम्या जेजू बेसावगा, सोम्या जेजू बेसावगा, सोम्या जेजू. सगळें बसात. हांगा कोणी आसा जाल्यार जागो घेवंक कशी व्हरतलीं, ह्या जागो विकूंक कशी व्हरतलीं, पूण जाग्याचे तक्रार आसात, रेकॉर्ड्स वेळार जायनात, सभार काळतावन घालें येवजन आनी की सुरू करूंक वाट उक्ती जायना, जावंक ना म्हणलें कोणी आसा जाल्यार उबे रावात. आवय खुद्द घर ना, घराचें येवजन घालां पूण जागो खानी येवंक जाय, खानी येवंक ती रेकॉर्ड सारकी नात, ह्या तुजो जागो विकूंक जाय जाल्यार तुजें रेकॉर्ड सारकी नात, सभार काळतावन जावं विनवणी घाल्या त्या बरोवन घाल्यात पूण जायत्यो अडकळ्यो आसात, एजंटांतावन अडकळ्यो जावं पुरो जायतो लोक आडयतात शेजारची आनी कोणी तसले कोणाची समस्या आसा, जाग्याची समस्या आसा जाल्यार तुमच्या घरा भोंवतणी तुमच्या जाग्या विशयांत ह्या तुमच्या खंयच्याय तुमच्या नांवार आसल्या खंयच्याय त्या ह्या वय आस्तेचेर असलें डॉक्युमेंट तें सारकें ना म्हणून तुमकां बघता जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. जेजू तें सारकें करून कशी व्हरता आनी बेगीनस ती वाट उक्ती करून कशी व्हरता. वय जेजू तुवें म्हळां हांव सत वाट आनी जिवीत, ह्या सत तुज्या भुरग्यांक बंद जाल्ल्यो वाटो बेगीन उक्त्यो जावं दीत बापा, बेगीन उक्त्यो जावं दीत तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर. कितल्यो त्यो अडकळ्यो, कोणातावन त्यो अडकळ्यो, कोणते दुस्मान, कोणते वैरी, कितें तें आड रावलां ह्या भुरग्यांक तुका कळीत आसा. तुवें म्हळें आकाश म्हजें सिंहासन, धर्म म्हज्या पांयांची मनय. वय सर वस्तू तुज्या हातांत आसा, तुज्या स्वाधीन आसात, सकट तुवें रचलाय हर एकाक. वय तुवें वय तुज्या हातानच तुवें रचून त्या त्या जाग्यार तुवें निर्मीत केलाय. देखून हर एका वस्तूचेर जाग्याचेर तुजो अधिकार, तुजी पदवी म्हणून आमी मानून घेता. देखून खंयच्या आमच्या दुस्मानांनी वैरींनी कितें ह्या तुज्या भुरग्यांक अडकळ्यो हाडल्यात त्यो बेगीन आजच संपूर्ण तरान खाण उडय बापा आनी तांकां बेगीन वाट उक्ती कर आनी तुजो आदार आनी आशिर्वाद तूं तांकां दी आनी कितें गरज आसा तें तांकां बेगीन लाभाशें कर म्हणून मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या जेजू
Besamra, Sumia Jesus, Besamra, Sumia Jesus, Besamra, Sumia Jesus. सगळे बसात कोण हांगासर भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोवन आसात, जिने सांगात्या खातीर सांगातीने खातीर मागोवन आसात. तिनान जाल्यार हांगा तांचे आवय बापाय आसा जाल्यार तांणी उबे रावयेत. तुमच्या भुरग्याच्या वय भुरग्यांक पळोवचे भाग तुमकां ताणें बसयलां, देवान बसयलां. देखून कोणाक हांगा आवय बापाय आसा तांच्या भुरग्यांक देणे ना, भुरग्यांचें देणे ना जाल्यार तांणी उबे रावयेत. ह्या तुमच्या भुरग्यांक जिने सांगातीन वय तुमी मागोवन आसा जाल्यार तांणी तुमच्या भुरग्यां खातीर उबे रावयेत. मात कोण हांगासर भाड्याच्या घरांत आसा तांणी उबे रावयेत. कोण हांगा खाम नासतना आसा तांणी उबे रावयेत. कोणाचीं भुरगीं परगांवांत वावर करनासात आनी ते वावर करनासतना खंय तांकां तांच्या कामाचे कितें अडकळे आसा जाल्यार, ह्या भलायकेचे कितें तांकां तंद्रे आसा जाल्यार तांचे खातीर तुमी उबे रावयेत. ह्या घडये आमी तांचे खातीर मागोवंक वेता. हर एकल्याचेर देवाचो आशिर्वाद देवन येवन दी. वय बापा तुजें उतर सांगता, भुरगीं सरस्वतीचें देणें कुशीचें फळ तुजें धान, वय तुजीं भुरगीं तुका वळखाल्लीं भुरगीं, तुका सत मानून जिवनचीं भुरगीं, ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां कितें तुवें बसयलां, वय आब्रामाक तुवें बसयलें आनी ताका फावो केलें, हन्नाक तुवें बसयलें आनी ताका फावो केलें, एलिझाबेथ तुवें फावो केलें, वय मात्रिनी मनोवाक तुवें फावो केलें. अन्न कितल्या जाणां तुका वळखाल्ल्यांक, तुजी भिरांत धरलेल्यांक तुवें फावो केलां. तर ह्या तुज्या भुरग्यांचे देणें तूं तांकां फावो कर. बऱ्यांतले बरी जिने सांगातीन ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर. बऱ्यांतले बरें खाम दिसपडतो ग्रास सोडूंक तूं तांकां फावो कर. बऱ्यांतली बरी भलायकी तूं तांकां फावो कर. तांच्याच म्हणल्यार घरांत रावंक तूं तांकां बेगीन फावो कर बापा. आनी कोणती परगांवांत आसात भुरगीं खाम नासतना वय विजिटिंगाचेर गेल्यांत ह्या जायतो काळ तावन कामा खातीर राखून आसा तांकां बेगीच वाट उक्ती कर बापा. आनी तांचे वरवीं तांच्या आवय बापायचो पोस करूंक, तांच्या भाव भयणीचो फुडार तांकां जोड दिवच्या खातीर, कोण खाम नासतना बेकार आसात त्या तुज्या भुरग्यांक तुका वळखाल्ल्यांक, तुका सत मानतल्यांक, तुका उलो मारतल्यांक आज तूं वाट उक्ती कर आनी तांकां कितें गरज आसा तें सकट तूं फावो कर म्हणून मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. Sofia Jesus, Besamra, Sofia Jesus, Besamra, Sofia Jesus, Besamra, Sofia Jesus. सगळे बसात. तुमच्या भलायके खातीर, ह्या तुमच्या कुटुंबांत असलेल्यांच्या भलायके खातीर, ह्या आनी कोणाच्या भलायके खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावात. तुमची पिडा कितें म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. ह्या तुमच्या कुटुंबांत कोणाक कसली पिडा आसा म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. ह्या घडये तुमच्या बऱ्या भलायके पासून प्रत्येक जाण कुडीची भलायकी मात्र न्ही आसतना जिवाची भलायकी संप्रो कुडी भितर कितें आटे वेटे कितें तें तुका म्हाका कळीत ना, पूण जेजू कळीत आसा. आत्म्याची भलायकी वय उदावाच्या उतरावणी आनी कितले आमचे आत्मे नितळ जावंक आसात आनी कितले पवित्रपणान तर आमकां जिवंक आसा. देखून आत्म्याची भलायकी संपूर्ण तरान आत्म्याचें पवित्रपण भाग्यवंतपण जोडचे खातीर, निर्दोश तरान जिवचे खातीर, निश्कळंक जावन जिवचे खातीर, प्रामाणीकपणान, माज्ञ विश्वासीपणान आनी देवाक मानवच्या रितीन जेजू कशें बापाक मानवलो त्या रितीन मानवच्या खातीर वय खंयची ती खाली कुडीची बी पिडा मात न्ही, आत्मीक पिडा आमचें तें आसा जाल्यार, कितें वायट सवय आमचें तें आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. हे सर आमकां भलायकी जोडूंक, आत्म्याची भलायकी जोडूंक, ह्या कुडीची भलायकी जोडूंक, ह्या जिवाची भलायकी जोडूंक अडकळे हाडटात म्हणल्यार कितें तुमचें तें आसा जाल्यार त्या खातीर उबे रावात. आमी मागया वैजूंच्या वैजा कडेन, वय बापा तुका कळीत आसा, आमच्या अंतस्करणाचे सर घट तुका कळीत आसा, आमच्या मनांतली चिंतना तुका कळीत आसात. वय कितेंच लिपोवन ना, सगळें उक्तें आनी सोडून दवरलेलें बरें आसा आमचें जिवीत तुजे मुखार. आमच्या पातकांचे लेख तूं धरी नाका बाबा. आमची पातकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तूं धुवन काड आनी ह्या घडये ही पिडा गुण जावन कितें अडकळ आसा, खंयचे पाताक आड रावन तें सगळें तूं आमकां बक्षी बापा. आनी कितें आमकां तुजो आदार आशिल्लो कृपा जोडून खंयचे पाताक आड रावला तूं आमकां बक्षी बापा. त्या वरवीं ह्या घडये संपूर्ण तरान तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या थळापर्यंत उबे रावन आशिल्ल्या, तुज्या आजारपणांत आशिल्ल्या, तुज्या पांया थळा येवन उबे राविल्ल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर हजर आशिल्ल्या स तुज्या भुरग्यांक आपोड तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या थळापर्यंत संपूर्ण तरान कुडीची मतीची काळजाची आत्म्याची जिवाची तांकां संपूर्ण भलायकीतून जोडली बापा. आनी ह्या घडये तांकां हाळू कर कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुवें आपोवन येतालाय. कश्टातलो न्ही या वजन वयतलो न्ही या दितलो विशय हांव तुमकां म्हणून तुवें बसलो तो विशय बरी भलायकी, शांत, समाधान, संतोष, मोग मायपास, दया माया खाकळतो आनी चड आनी चड तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा ह्या स तुज्या भुरग्यांक लाभय म्हणून आमी मागता
तुझ्या पुत्रा जेजूच्या नावान आमेन. Sophia Jesus, Besaura, Sophia Jesus, Besaura, Sophia Jesus, Besaura, Sophia Jesus. सगळे बसात आदनिमाने तुमच्या तुमच्या खासगी राद्यांका ते कितें तुमी मागोंक खुशी व्हरता, कोणा खातीर तुमी मागोंक खुशी व्हरतात ते तुमकां सोडटात. ते गरजो घेवन आतां तुमी उबे रावेत तुमच्या खासगी राद्यां खातीर. तें तुमकां कळीत आसा, बापाक कळीत आसा, जेजू कळीत आसा. तुमी मागोंक वेतात. आज आमच्या पैनाचेर आतां आमी हांगासर मागण्या जावन फाटीं वेताना आमच्या पैनाचेर आमी आशिर्वाद मागया. आमी उपेग करच्या वाहनाचेर आमी आशिर्वाद मागया. मात न्ही आमचे पैन सफळ जावं दी, मात न्ही आमचे हर एक दीस देवाक मानवाच्या रितीन जिवंक आमकां देव कृपा दिवं दी म्हूण मागया. वय बापा, आमी सक्कळ तुज्या पांया तळा उबी आसा. आमच्या हर एकल्याची गरज सांगनासतनाच तुका कळीत आसा बापा. तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर कितें आमी करूंक आसा. आमच्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद मागता. आमच्या तकलेच्या माथ्या पांयाच्या ताळा पर्यंत वय कोणा खातीर आमी मागोंक खुशी व्हरता, कितें आमी मागोंक खुशी व्हरता. न्ही संवसारा संबंध जाल्लें कितें तुका मान आनी महिमा हाडटा तेंच त्या खातीर आमी मागता आसतना वय तुज्या खुशे प्रमाणे तूं आमकां आशिर्वादीत कर. व्हरता देण्यानी तूं आमकां बर. तुवें देणी तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर गळसूंक तूं आमकां कृपा दी. एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाच्या सुखात दुखान वांटेली जावंक, एकामेकाच्या गरजांत आमी तांकां आदार दिवंक, मात न्ही उत्तेजन दिवंक, आमच्या भावार्थद्वारे तांचो भावार्थ घटकन दिवंक. मात्र तुजें उतार आनी की चड आनी चड सत म्हणून मानून घेवन आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक, आनी की आमच्या वर्त्या मोगा माहिपासान आमचो संबंध तुजे कडेन फेल्या कडेन हर एकल्या कडेन सरको करून घेवंक. कितें गरज आसा तें सक्कट तुमकां दिवन ह्या घडी आमकां आशिर्वादीत कर. आब्रामाचेर गेल्लो आशिर्वाद, इजाकाचेर गेल्लो आशिर्वाद, जाकोबाचेर गेल्लो आशिर्वाद, तुज्या पर्जेचेर तुवें विंसून काडलेल्या पर्जेचेर गेल्लो आशिर्वाद आम्हा सर्वांचेर तसो आशिर्वाद घाल म्हणून ह्या घडी आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Sophia Jesus, Besaura, Sophia Jesus, Besaura, Sophia Jesus, Besaura, Sophia Jesus. दिबे घालया आनी आशिर्वाद जोडया. या नमस्कार करूया, नमस्कार करूया, नमस्कार सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमची सव्वे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर, कोणा खातीर नांव काण आमी मागलां तांचेर, कोणाचो उगडा आसकान आमी मागलां हर एकल्याचेर, सेवा दितल्या आसत सेवाकांचे विनवणी करतल्या भाव भयण्याचेर, हांगासर येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार, देव ब्रह्माचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. देव ब्रह्माचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. रुसलो देवांका प्रस्ता, ओसो देवांका राखता. रुसलो देवांका प्रस्ता, ओसो देवांका राखता. स्तुती करूया सर्वेश्वरा, वाखाणूया धन्य देवा. स्तुती करूया सर्वेश्वरा, वाखाणूया धन्य देवा. देवा
ब्रह्मासो देवी जगासो देव याकोबासो सगळ्या संसाराचो देव ब्रह्मासो देवी जगासो देव याकोबासो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो